देवा उतर आयकून जिवीत पापाक बेठोवंक सगळीं एकठांय जायात देवा मोगाक गायात भाव भयण कशी सोबान इश्टागतींचो मान देवा जेवणाक येयात देवा मोगाक गायात भाव भयण कशी सोबान इश्टागतींचो मान देवा जेवणाक येयात देवा मोगाक गायात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल भावा भयणीनो आमी सान फ्रांसीस जावेराच्या पोरबेच्या तयारेच्या 6व्या दिसाक आसांव आनी पवित्र सभा आयज सान आंद्रे धर्मदूत हाची परब समोर विकता हे निमित्तान आयज आमी यादनीक मोटवाशा आनी आकानेच्या घरां खातीर मागता ह्यो सगल्यो समोर मेळून मनात धरून आयच्या नियालाक आमी विशय घेतला तो म्हणल्यार हो गरीब दुबल्यांचो बोरमासो जावन देवाच्या उतराक पालो दिवया पवित्र पुस्तकान पवित्र सभेच्या शिकवणेंत तशेंच सांता भक्ताच्या जिवितान आनी शिकवणेंत आमी पळयता तांचो पयलो वयलो मोग आनी हुस्को गरीब दुबल्या सवे जालो हो मोग आनी हुस्को पयलो आमी देवा सवे पळयता हो तांचो मोग आनी हुस्को गरीब दुबल्या सवे देवान आपल्या पुता वरवीं वेव्हारीक आनी सोपून नायेन करून दाखयलो आयज हो विशय नियालतना आमचे मिसांव आनी जबाबदारी गरीब दुबल्या सवे णव सरुया आनी तांचो पयलो वयलो मोग आनी हुस्को दवरतली आनी तांकां बोरवासो दितली क्रिस्तांव जावंक ह्या मिसान आमकां कृपा मागुया म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सर्पवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदलून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोर अपराध हे पसत बगेवन सदांच सांकवार मरवीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर्पवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन प्रार्थुया भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शुभ वर्तमान परगोटूंक आनी परजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलोलो बागेवून आंद्रे आपल्या आपोण्यांक पाळलो दिवन कुर्सार मोरो पर्यान जेजूक विश्वासी रावलो ताचे विणवणे आमकां सगल्यांक
पूर्ण बोव करूंक आमच्या गोडल्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विश्वासी रावंक बोळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू देशी जो जियेता आनी राजवट चलयता शास्त्रांच्या शासनांक. आमेन. बागीवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण कालचान तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. कालचान तावन सोतमानल्यार मुनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कोदींच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटोच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावार्थ दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्ल्या शिवाय ताचेर भावार्थ दवरतलीं कशीं. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोतमानलां. म्हणटोच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबावा विरेंत कारण शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमापुर्यान तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सगळीं म्हणुया, प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमापुर्यान तांचो संदेश पावता. जबाब शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक धरतात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Hallelujah, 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 hallelujah. Sorvespo तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे सुवतमान Muima tuka soumya. गालिल्याच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दोत्तात तसले कारवी जायशे कोत्तलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुवांव होड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले. ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे सुवतमान हे. Vakani tuka Krista. इसायस प्रवादाच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा, तुमच्याच मासा रोगताच्या तुमी सांडू नाकात. तुमच्याच माशा रोगताच्या तुमी सांडू नाकात. ही वळ आमकां सांगता सगळे गरजेवंताच्या आदाराक आमी पावूंक. खेरीत भाशेन ह्या आयच्या दिसाचो विशय, आयच्या दिसाचो सेवाधर्म आमकां गरीब दुबळ्यांक बोरवाचो जावंक आनी देवाचें उतर पाळूंक आमकां आपयता. एक दीस एक कारवी म्हाका अशें सांगतालो, पुता तूं जाणा आमी केन्ना चड दुखी जाता ती. आमी नुस्तें मारूंक वेताव करी, पूण जेन्ना आमी परतून येता तेन्ना आमचें व्हडें रिकामें आसत तर आमकां चड दूख जाता. कित्याक कारवी गरीब आनी सादी कशी आमचो आख्खें जिवीत आनी तांचे आख्खो दिसपट्टो गिराज ताचेर दल्लोलो आसता. ही रिकामे व्हडी कुणायता, रिकामी बोळसां, रिकामी जेवणाची बोशी, तशेंच निराशीपण. जायतीं आमची भाव भयणां ह्याच रिकाम्या व्हड्या भाशेन जाल्लीं आसात, जावं तीं गरीब दुबळीं. पूण एक मात आमच्या मोतीक आमी गोड धरूंक जाय तें म्हणल्यार जेजू ह्याच रिकामेपणार आपलीं पावलां मारता आनी तें रिकामेपण आपल्याच बोरवाशान, आपलेच कृपेन आनी आपल्या मोगान भरता. आयच्या शुभवर्तमानांत तर आमी पळयल्यार जेजू दोग गरीब कारव्यांक आपोवणें दिता, पेद्रू आनी ताचो भाव आंद्रे. ते रिकामे व्हड्याची दूख बेस बरें जाणा आसले, पूण तरूय सगळें सांडून जेजू फाटल्यान ते वेतात. जेजू तांच्या रिकामेपणान तांकां एक नवो बोरवासो, तांकां एक नवें कार्य तांच्या जिवितांत फाव करता. आनी सान आंद्रेच्या जिवितांत तर आमी पळयल्यार ह्याच नव्या बोरवाशान तो देवाचें उतर परगटीत वेता, दुसऱ्यांक बोरवासो दिता आनी दुसऱ्यांक जेजू लागीं हाडटा. आनी हे तरेन जी रिकामी व्हडी आसली ती नव्यान बोरवाशान बोदता. आनी हें जावन आसा आमच्या दर एकल्याचें कार्य. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार भाग्योन पावलो तो एक बरो प्रश्न करता. जेजूचे संदेश परगटपी नासतना जेजूचो संदेश आमी आयकतली कशी. त्याच भाशेन मोगाच्या इश्टानो, जोरी तर आमी गरीब दुबळ्याच्या जिवितांत बोरवासो आमी दिना जाल्यार तांकां तो बोरवासो कसो मेळटलो. जोरी तर आमी गरीब दुबळ्याच्या जिवितांत बोरवासो दिना जाल्यार तांकां तो बोरवासो कसो मेळटलो.
आमी दरेकली जावन आसा बोरवाशाचे दिवे आनी एक बोरवाशाचो दिवो आनी एक बोरवासाचो नोमिनो जावन आसा सान फ्रांसीस शावेर. ताच्या जिवितांत तर आमी पळयल्यार जेजूच्याच मोगान बरोवन गरीब दुबळ्यांची सेवा ताणें केली. तांचे सांगाता जेवन तांच्याच हक्का पासो तो झुजलो आनी हे तरेन तांची रिकामी वडी ताणें बोरवाशान भरली. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज कोण भाशेन आमी आमच्या गरीब दुबळ्याच्या जिवितांत बोरवासो जावंक जाता काय? पयले सुवातेर जुआच्या पयले चिटींत आमकां मेळटा, खरो मोग न्हय जिबेन पूण कोन्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमच्या शेजाऱ्यांत वो गांवांत जायतीं गरीब दुबळीं आसतलीं आनी जायते फावटी तांचे सवें आमी आमचे जिबेनूच आमी तांकां बोरवासो दिलो आसतलो. पूण आयज कोन्यांनी आमचो तांचे सवें बोरवासो दाखोवंक आमकां उलो. जावं ते आमी तांकां आमचो दुडवाचो आदार दिवन, एक बरें काम सोदूंक तांकां आदार दिवन, तांचेर उणीद जाता तेन्ना तांचे पासत झुजून तांकां जेवण खाण दिवन तांचे सवें आमचो मोग दाखोवंक जाता. आनी अशें तांची रिकामी वडी आमच्यान बोरवशान भरूंक जाता. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, जें तुमी म्हज्या ल्हानाच्या ल्हाना भाव भयणां सवें कोत्तात तें तुमी म्हजें सवें कोत्तात. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी पळयलां आसतलें, गरीब दुबळ्या सवें आमी उणीद कोत्ता, तांकां आमी खाला उडयता वो तांकां आमी भायर येता. तांकां फाव तो मोग, तांकां फाव तो मोग आमी दिना. आमी विसरता जायते फावटी की जें आमी तांचें सवें कोत्ता तें आमी जेजू सवें कोत्ता. आनी हेच मनांत दवरून तांचे सवें आमी मोग आमी दाखोवंक जाय. तांकां फाव तो मान, तांकां फाव तो रेस्पेद आमी दिवंक जाय. आनी हो बरो वावर आमी कोत्ता तेन्ना जेजूच आमकां मोजोरी दितलो. आनी हें बी आमकां देवाचें पुस्तक सांगता. देवाचें उतर आमकां कळयता. मोडणेच्या पुस्तकांत 19:17 जेन्ना आमी गरिबांक आदार दिता आमी जेजूक उश्णें दिता आनी तोच देव आमकां आपली मजुरी आमकां फाव करता. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज जेन्ना आमी सांत वांटो घेता तेन्ना सान आंद्रे आनी सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या भेटेंत मागुया. उभी राहूया. आम्ही बावार्थाची मागणी करूया. म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक दवरता तसले कारवी करतलो. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी दिसाचे दिसाक जेजूचो तालो आयकून ताचो नीज पाटलाव करूंक आनी हे वरवीं जायत्यांक भोग करूंक गरीब दुबल्यांक बरवसो दिवन जेजूशी हाडूंक बापाचो आदार मागुया.
दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्तो आमच्या सरकारी राजकारणी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी सगल्यांची भोव करून गरीब दुबल्यांची एक सारकी सेवा करूंक जसो देव उदार तशेंच ताणेंय उदार जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर ताचेर विस्वास दवरल्या शिवाय ताका उलो मात्तोली कशी आमी सगल्यांनी देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरून एकामेकाच्या गरीब दुबल्यांच्या आदाराक पावूंक बापाची कृपा मागुया दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आनी रोखडेंच झाडां होडे आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले देव आपयता तेन्ना सगलें सांडून यादनीक आनी म्हत्वाची भावा भयणी जावंक आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी होय म्हणूंक बापाचो आदार मागुया दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर ही मागणी आमी कोत्ता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सोर्गींच्या बापा बागेवन आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमी तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदलोली ती देणी पोत्तून घेवन नव्या बोळान आमी बरो हे परी तूं आमकां दिताय त्या खुर्सा वेंग मारून सोडवणेच्या कामान जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक नायबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोद परवेदारा आनीक सासणाच्या देवा सर्वकाली आनीक सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणीक गोळ्या तुजो हिंड तूं कधीच सांडिनाय
पूण बागयोम दोन दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताच्या प्रतिदी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या हिंडाचे गोली तांकां नेमलाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच फुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी घातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनीक सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस मुनचे पासत ते वारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. Jesu, tuझे मरण आमी समोरता. सोम्या जेसू, तुझे पुनर्जीवन परगोटा. सोम्या जेसू, तुझ्या येण्या आमी उद्वेगता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेपटोले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेऱ्या सिमा आमच्या दारी गवडी बापा, सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागयोन झुजे, बागयोन दोरदुदा, बागयोन झुजे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन आंद्रे आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पवेदार बापा सर्वोन्नोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांत. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणेक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सुराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांत. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of the members of the other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Jesu mosto ami saden ekat sunyadam kawato dore kutsurami salya Jesu chikurami sogli Jesu mosto ami saden ekut spivot soglia Jesu wata plelogoy Eka chivanam kabota Priti mogan katsasota
आमी पावचो मोगा उपदेश जेजून दिला एकूच साधन्या आमकां केल्या आपल्याच मोगान सगळ्यांक वेगो एकूच उपदेश आमी पावचो मोगा उपदेश जेजून दिला एकूच साधन्या आमकां केल्या आपल्याच मोगान सगळ्यांक वेगो एकूच पिवून सगळ्यांक आमकां जेजू वता आपले रोगो एकाच जिवन आमकां बोता प्रिती मोगान घालचा सुद्दां एकूच पिवून सगळ्यांक आमकां जेजू वता आपले रोगो एकाच जिवन आमकां बोता प्रिती मोगान घालचा सुद्दां एकूच भावात आमच्या मनात एकूच विश्वास आमच्या काळजात एकूच आशा आमचे जिणे कशें सासून पावत भोगले एकूच भावात आमच्या मनात एकूच विश्वास आमच्या काळजात एकूच आशा आमचे जिणे कशें सासून पावत भोगले एकूच पिवून सगळ्यांक आमकां जेजू वता आपले रोगो एकाच जिवन आमकां बोता प्रिती मोगान घालचा सुद्दां एकूच पिवून सगळ्यांक आमकां जेजू वता आपले रोगो एकाच जिवन आमकां बोता प्रिती मोगान घालचा सुद्दां आमचे दोळे धापुया आनी ओगेपण सांबाळुया काळजान शेवलोल्या जेजूचें आसणें अणभवुया आनी ताका आमी दिनवासुया प्रार्थुया बापा दोन दुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरो आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां करपाक मेळूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सगलीं बसुया आयची मिसाची बॅट समोर ओमलोल्या पात्री एडिसन आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या दियाक्न बेवन हांकां आमचे दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ आनी वाचपाक कोत्तोल्यांक आमी दिनवास जावं कांय कळोवण्यो भाग्योन आंद्रेची परब कायद्यान 30 तारखेर पूण फाल्यां आदवेंताचो पयलो आयतार देखून खेरीत कारोणांक लागून ती आयज समोर ओंपता आयज सान फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाचो 6वो दीस दिसपोट्या मिसाची मांडावळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:10, 11,
सांजेची 3:30, 5, 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. तुमी सान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे देयाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करूंक घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. आयज 12:15 मराठी भाशेन मीस आसतलें. फाल्यां हे भाशेन मिसां आसतलीं. 9:45 कॅनन्स मास. 11 तामील भाशेन मीस आसतलें. 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें. 2 सगळ्या स्थलांतरी मायग्रंट भाव भयणींक हिंदी भाशेन मीस आसतलें. 5 दिव्यांग पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज भाव भयणांक मीस आसतलें. ह्या मिसा भेटेन भोगटीपणी भाग घेतलोल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा खेरीत भाशेन जाणट्या पासत मागतल्या. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुरवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. चोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francisco Xaviera, ora cura, rati samcha mogan, la storia, besaugan saiba, desaramcha. Sabalung akan gopan tuja besaugan saiba desaramcha. Sabalung akan gopan tuja. कांय कळोवण्यो. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटाची डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून